देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक सर्गींचे राजाचे गुटू तुमकां समजूंक अवकाश मेळ्ळा तांकां न्हय म्हणटा. आज जेसू क्रिस्त कोणा विशांत उलयता? जेसू क्रिस्तान विंचून काडलेल्या विशांत उलयता. जेसू क्रिस्तान विंचून काडलेल्यांक मात्र ते गुट समजतात. जेसू क्रिस्तान एक कडेन म्हणटा जाणट्यांक आनी बुदवंतांक हें सगळें लिपोवन दवरलां पूण ल्हानांक म्हळ्यार भुरग्यांक तें उगडापें जालां. हीच बापाची खुशी जावन आसा. वय जायत्या जाणांक कान आसात, दिश्ट आसा, सकड आसा पूण ते आयकूंक आशिल्ल्यार तांचे कान दाड्डे जाल्यात, दिश्ट तांकां दिसना. जेसू तांच्या मुखार रावल्यार फारिजेव जावन आशिल्ले देवाक एका निजा देवाक आराधन करचें आशिल्ले. देवान विंचून काडली परजा ते जावन आशिल्ले जाल्यार इस्रायल लोक जेसू क्रिस्त तांच्या मुखार येवन मेस्सिया तांच्या मुखार रावल्यार जेसूक वळखूंक तांणी इन्कार केलें. जेसूक वळखूचें सोडून तांचो धर्म तांणी मुखार दवरलो. धर्माच्या दिश्टीन थंयसर जेसूक पळोवंक सुरू केलें पूण तांकां जेसून उलोवचें ते ओंपाऱ्यो तांकां अर्थ जावना, समजुना तांकां, कित्याक तांचो धर्मच तांकां उत्तम जावन आसलो. धर्म पालनच मोइजेच्या की व्हरतो दुसरो ना म्हणून तांणी मानून घेतलें. पूण जेसू क्रिस्त ताच्या की व्हरतो तांच्या मुखार रावला. प्रवादिनी ताका पळोवंक आशिल्लें, जायत्या भाग्यवंतांनी जेसूक पळोवंक आशिल्लें पूण तांकां पळोवंक जावना. ते कितें सांगूंक आशिता तें आयकूंक जावना. पूण तुमी भागी म्हणटा जेसू क्रिस्त. आज कोणाक जेसू क्रिस्ताक वळखूंक जाता? जेसू क्रिस्ताक कोणाक वळखूंक जाता म्हळ्यार कोण एक ल्हान भुरग्या बरी जेसू मुखार येता, बाबार्थ दवरून येता. जेसू म्हज्या बदलाक म्हणून तातयेणेन येता, जेसूक जाणा जावंक येता. ताका मात्र जेसूचे गुट हे मिस्तेर समजतात. वय हे मिस्तेर समजून दिवंक आमकां पवित्र आत्म्याक दिला. आज आमचे कान उक्ते करूंक आमकां नवो जल्म पवित्रत्म्या मुखांतर दिला. वय निकोदेमी जेसू लागीं आयलो पूण निकोदेम एक बोधक जावन आसलो पूण जेसू क्रिस्तान ताकाय सांगलें तूं परत्यान नव्यान जल्मल्या शिवाय खंडीत तुका हें समजना म्हूण सांगलें. सर्गा राजाक तुका रिगोवंक जायना म्हूण सांगलें. आज हांव ह्या संवसाराचें उलोवन आसा तें तुका समजना तर सर्गीचें तुका कशें समजोवचें म्हणून ताका विचारलें. आज भावा भयणीनो, आमकां ह्या संवसारांत आसतनाच जेसू क्रिस्त आपोवणें दिता. जेसू क्रिस्त थंय तातयणी दवरल्या, बाबार्थ दवरल्या हर एकल्याक नवें जिवीत आनी नव्यान जल्मल्ल्याक मात्र देवाचे गुट, राजाचे गुट ते आमकां समजत. हे ओपारी जावन न्हय बगर आमकां ताचो पवित्र आत्मो समजूंक कृपा दिता. आज नव्या सोल्याची भुरगीं आमी जावन आसा. खंयच्या धर्मान न्हय, जेसू क्रिस्त धर्म बांदून हाडूंक न्हय बगर जेसू क्रिस्त काळजां बांदून हाडूंक आयलो, मोग बांदून हाडूंक आयलो आनी ताचें उतरां समजून ताका जाणा जावन ताचे बरी जावंक आम्हा सर्वांक ताणें आपोवणें दिलां. आमच्या आत्म्याक जीव मात्र ताणें दिवना बगर निरिक्षा दिला, बरोवसो आमकां दिला. जेसू क्रिस्त परत येता. हो गुट आमकां समजाचें जाल्यार जेसू क्रिस्ताचें मरण, पुनर्जीवनपण, सर्गारोहण, परत येणें हो गुट आमी समजाचें जाल्यार खंडीत ताची भुरगीं आमी जायचे, बापाची भुरगीं आमी जायचे. जेसू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरल्यांक मात्र बापाची भुरगीं जावचें हक्क दिला. कसो भावार्थ? जेसू म्हज्या बदलाक. आमेन.